पॉवर हाऊस येवपाचो, मागीर चीफ ऑफिसर बंगलो येवपाचो. सो ऑल दीस आर द जनरेटेड फॉर द म्युनिसिपालिटी. फंड येवपाक म्युनिसिपालिटी. इवन पे पार्किंग पासून फर्स्ट टाइम आमची आयज मिटींग येयलेलो, त्याचो आमी आयज रेटूय लायलेलो. 8 वरांचो रेट दवरलेलो आसा, प्लस वराक 20 रुपया. मागीर त्याच्या आफ्टर एवरी आवर 15 रुपीज. जो पणजे रेट आहा तोय आमी आयज डिस्कशन केला, तोय आमी बसोवपाचो. सो मोस्ट ऑफ ऑल कितें डेव्हलपमेंट चालू आसा आनी वास्कोन कितें बरी सुरवात जावपाची आहा. पे पार्किंग प्लॅनां बद्दल उलयतना तुम्ही म्हणटा की ऑलरेडी तुम्ही रेट्स फिक्स केला. सो व्हॉट इज द एक्झॅक्ट प्लॅन, खंय खंय आसतले, तुम्ही फुल प्लॅन आउट केला? No, we had already planned out. We had mentioned that it starts from that opposite to Vishwasurya Sureka Laundry till that आमचे Rajini building. You had seen that full lane, even next to the post office and next to collector office, where collector is sitting in the municipality. So we have identified 3-4 places. So these places are there where we can charge for only for 4-wheelers. It is not for 2-wheelers. So partly we are starting with the pay parking. Pay parking, yeah. By when it will be implemented? Today we had set the rates. Within a month we can finalize and we have to do the marking everything. And within July, August we'll be starting that. So it is very good for the people of Vasco. The first time pay parking, because you have seen that पार्किंग करपाक आमकां जागोच मेळना. लोक खंयच्या खंय येता आनी 2-व्हिलरूय लायता 4-व्हिलर जाग्याचेर, पण ताका फायनूय घालूंक मेळना. पण हांगा थंय कितें जाय जाल्यार मातशी एक स्थिर उरतली. आमी पळयता मेजर पॉयंट म्हणटा पळय ते हांगा बायणा गार्डन. जे बायणा गार्डन जे इतले तेंप अशेंच पडलेले आसले पळय, ते गार्डन आमी वचोन विथ द हेल्प ऑफ आमी आमच्या आमदारा वचून आमी बरो एक प्लान काडलेलो आसा. आनी जो प्लान काडलेलो आसा खरोखरच तो फायनल स्टेजीर हांगा घातलेलो आसा. फक्त एप्रुवल ऑफ PDN एप्रूव करपा लागून तो आतां एप्रुवल ऑफ म्युनिसिपालिटीक दवरलेलो आसा. प्लान खरोखरच बरो आसा. नियरली 300 स्क्वेअर मिटर थंय हॉल येता. सकयल जी शॉपां आसा पळय ती पक्का शॉपां येता, फूल शॉप्स येता. आनी टोटल 20 शॉप्स आसा. ती एक्झिस्टींग 20 शॉपां सगळ्या 20 शॉप्स मेळटले. भितर जीम आसा, भितर ब्युटिफिकेशन आसा, ओपन जीम आसा, मागीर एक फुटसाल आसा. सो बरो प्रोजेक्ट आसा, तो आमी हांगा एप्रूव केल्लो आसा. आतां काही क्षणान तो आतां आमच्या हितून वचपाचो. PDN एप्रूव जाता तो ऑलरेडी टेंडरींग प्रोसिजर वयतलो. म्हणजे खूब फास्ट स्टेजीर आसा. सेकंडली आमचो फीश मार्केट, बायणा फीश मार्केट आहा पळय एकदम बॅड कंडिशनान आसा. आतां आमी लास्ट टायम चीफ ऑफिसर आनी इंजिनियरान आमी इन्स्पेक्शन केलें, इवन चेअरपर्सन आसलो. बॅड कंडिशन आसा. आनी थंयसर जे फिशर फोक जी बसता पळय ती चडशी भायर वचून बसता आनी थंय बिजनस जायना. आनी ती सगळी शेबी जाली एरिया जालेली आहा. बायणा एरियेन सगळें वयता थंय नुस्तें घेवन बसता. तेजेर आमी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय. हेच्यातून आमकां एश्युरन्स दिला की भायर जी बसता बायणा एरियेन तांकां आमी काडटले म्हणून. आनी बायणा जे फीश मार्केट आहा तो जी सुद्दां बरो प्रोजेक्ट घेतलो तो प्रोजेक्ट घेवपाक घेतलो जाल्यार फाटल्यान जी थोडी गव्हर्मेंट लँड आसा ती एक्वायर करची पडटा. सो त्या प्रोसिजराक लागून ते आमचो होल्ड उरलो. कित्याक ते एक्वायर समज केली जाल्यार 2 कोणाची घरां आसा ऑलरेडी, ती घरां डिमॉलिश करची पडटली. पूण मीन वायल ते प्रोसेस चालू आसतना आमकां आमच्या चीफ ऑफिसरान आनी CPन एश्युरन्स दिला की आमी आतां जाता तितले बेगीन वचून आमी ते इन्स्पेक्शन करता आनी टेम्पररी आमी तो रिपेर करपाचो थरयलेलो आसा फीश मार्केट. सो फीश मार्केट समज रिपेर जालो जाल्यार भायर जी फिशर फोक्स बसता पळय तांकां अंडर वन रूफ आमकां दवरूंक गावतली आनी नुस्तें थंयसर करतली. आनी तिसरो म्हणटा पळय तो स्वतंत्र पाथ, बरें डिसिजन घेतलेलें आसा. स्वतंत्र पाथ एफएल गोमसो ब्युटिफाय करपाचो. आज तुमी पळयलेलें आसा आमच्या MLAन इनिशिएटीव घेवन सगळें अंडरग्रावंड केबलिंग केलेलें आसा. अंडरग्रावंड केबलिंग केल्या उपरांत आमी जी स्वतंत्र पाथ किंवा एफएल गोम्स आहा पळय ती खंय तरी खणलेली आसा, रेंज खणलेली आसा, ती ब्युटिफाय करपाचो एक बरो प्रस्ताव घातलेलो आसा. आनी इतले हांव आमच्या चेअरपर्सनाचें अभिनंदन करता. कित्याक आयज पयली फावट एवरी कावन्सील मिटिंगेन आमी पे पार्किंगाक लागून गजाल. आयज तुमी पळयता, तुमी पत्रकार हांगा वास्को जालो, तुमकां खबर आसा सगळे कडेन जे पार्किंग आहा पळय खंयच्या खंय पार्किंग जाता. सो 1-2-3 लेन तेंचे ऑलरेडी सांगलेले आहा ते आमी पे पार्किंग करपाचें आहा. आनी तुमी ते प्रश्न विचारलो इम्प्लिमेंट केन्ना जातलो. इम्प्लिमेंट म्हाका दिसता जाता तितले बेगीन जातलो तो. कित्याक ऑलरेडी आमी एक कमिटी काडलेली आसा आनी कमिटी ह्या 2-4 दिसां भितर ती कमिटी बसतली आनी ते डिसिजन घेतले. बाय 1 तारखेसून आमी ऑलरेडी पेपराचेर बी घालतले. अमके तारखेसून आमी ते स्टार्ट करतले.